सिरूस राजान आपले राजवटकेचे पहिल्याच वर्सा एक फर्माण काढलें, म्हज्या राज्यांत खंय खंय इस्रायल परजो आसा तांकां तांचे लागीं आसचें भांगर, रुपें, वस्तू, गोरवां, मनजाती सगळ्यो घेवन तांच्या देशाक वचून दीत आनी थंय वचून ती मंदीर बांदून दीत आनी तें मंदीर बांदूंक हांव तांकां आदार दितलों. आतां सिरूस राजा जुदेव न्हय, दुसऱ्या धर्माचो, पूण देवान शिक्षा दिवंक नेबुकादनेझराक वापरलो आनी इस्रायल परजेची काकळूत करून तांकां निवारूंक परत्यान जुदेव न्हय आसल्या सिरूस राजाचो उपयोग केलो. हातूंतल्यान आमकां कितें शिकूंक मेळटा? गोंयांत चड करून आमी हाचेर लक्ष दिवंक जाय. जायते फावटी आमचें चिंतप खूब बारीक, उलयतना आमी गोंय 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 गोंयकार गोंयकार आमी जुवेंकार जावन पडलात. आमकां दिसता सगळे भायल्यान येवन हांगा पाड घाला. खरी गजाल म्हणजे गोंय राखूंक जे मुखेली आसात आज गोंयांत ते गोंयचे न्हय. क्लॉड आल्वारीस, क्रिस्टोफर फोन्सेका कामगारां खातीर इतलीं वर्सां जावन झुजता आनी हेर हे गोंयचे मनीस न्हय. म्हणजे गोंयांत जल्मले म्हणून ते बरें म्हणूंक जायना आनी गोंया भायले वायट अशें म्हणूंक जायना. गुणा वयल्यान आमी ठरोवपाक जाय. देव केन्ना केन्ना आमकां अशें वापरता, हेरांक आमकां ख्यास्त लावंकूय दुसऱ्यांक वापरता आनी आमकां निवारूंकूय देव दुसऱ्यांक वापरता. हें आमी पयलें समजून घेवंक जाय.